आमी आज हांगा केरिया प्लांटार आयिल्ले हांव आनी आमचे टेक्निकल सगळे तेन्ना आमी एक रोडाच्या कामाक सुरवात केल्ली आसा. हो रोड थंयच्यान सुरवात जाता, आतां फूल रावटींग चालू केला बरोबर. थंयच्यान थंय पर्यंत मागीर थंयच्यान डायरेक्ट एक्झीट पॉयंट डायरेक्ट थंय पर्यंत घेतला आनी विथ हायवे पर्यंत आनी मागीर फूल ताका हॉट मिक्सूय जातलो. आनी परत थंय पळयत जाल्यार एक शेड येता, तेका 4 मिटराचे स्लॅब येतलो, स्लॅबाच्या वयर तेका शेड येतली 5 मीटर. सो आमचे सगळे प्लास्टिकाचे सगळे आमी थंय सेग्रिगेशन बाकीचे मटेरियल हे सगळे. ओके, म्हणजे आता केरियान साकूनच्यो गाडयो आता क्रॉस जावन येताल्यो तश्यो येवपाना. हय, दोन एंट्री चालू जातली आता. दुसरी एंट्री चालू जातली. आमी पीडब्ल्यूडीची वॉटर सप्लायची एनओसी घेतलेली आसा, ती जाला आता. ती सायडीच्यान सकयल्यानूय आमकां ती एंट्री चालू जातली. हो रस्तो आमी मिनिमम यूज करतले. मिनिमम यूज जातलो. हो जाता तितलो आमी चड यूज जातलो, सो दॅट आनी गांवांक आनी इश्यू जावचो डायरेक्ट भायर. ओके, हो आता रोड करता तो कोण, पीडब्ल्यूडी करता का म्युन्सिपालिटी करता? आपले स्वतःचे. हे हॉट मिक्सूय येतलो हेका. आतां आमचे टार्गेट आसा बेगीन पावसाच्या पयलीं हें काम कंप्लीट जावचें. कित्याक ते म्हणटा ते मातशें टायम लागतले, कित्याक तेका स्लॅब आसा ताचे वयर परत फॅब्रिकेटेड शेड येतली 5 मीटर हायटीची. पयर कितें तरी पंचायतीचो एक इश्यू जालो सर, की गाडयो घेयना बोवाळ जालो. कितें इश्यू नेमको? बेसिक्स कितें आसा, आमचे ते दिसांनी हे नाशिल्ले, जेसीबी ऑपरेटर नाशिल्ले. सो आमी खूब ट्राय केली. कितें हांव एक दीस सांजचो येयलो जाल्यार पळय जाल्यार थंय डंप वेस्ट करताले. सो हांव ताका विचारलें सुपरवायझराक, अरे कितें जालां? अशें जालां, जेसीबी ऑपरेटर ना. हांवें म्हणलें जेसीबी ऑपरेटर ना जाल्यार तुमी डंप करूं नाका. फाल्यां डंप केल्या उपरांत कितें जातलें? वास येतलो. वास येयल्यार मागीर पंचायतीच हांगा येतली आमकां विचारपाक, अरे वास येता प्लांटार म्हणून. बेसिक्स कितें आसा जाल्यार तो वेस्ट आसा, आमचो जो प्लांट तो दिसता ग्रीन पळय तुमकां ते, सो तो 5 TPD प्लांट आसा बायोमिथेनेशनाचो. आमचो म्युन्सिपालिटीचो वेस्ट आसा 60 टन वेट वेस्ट, आनी पंचायतीचो वेट वेस्ट आसा 2.5 ते 3 टन. सो बेसिकली आमकां जो धाडचो जाता दिसाक जो सालिगांव तो 5 टन आसा. सो आमचो डेली 2 गाडयो चल्ल्यो म्युन्सिपालिटीच्या सायडीच्यान, आनी तो वेस्ट आमी सालिगांव उचल्लो. आतां तो 2 दीस गाडयो वचना जाल्यार हांगा डंप जाता. सो हांगा उरलो तेच्या भायर थंय उरलो, थंय वचलो तेंच्यांनी. म्हणून आमी त्या दिसा एक दीस सांगलें की रावा, ते वचोनी पयलीं वेस्ट भायर आनी मागीर घेवया भितर वेस्ट. पूण तेंचे कडेन जागो ना न्हू दवरतलो जाल्यार? आमचे कडेन पळय आयकून घे, आतां स्वच्छ सर्वेक्षणाचें हें चालू आसा, पिरियड चालू आसा, केन्नाय इन्स्पेक्शन जातलें. सो असो जर डंप वेस्ट जालो हांगा, वेस्टाचो डंप जालो जाल्यार आमचे पॉयंट्स वयतले आनी बेसिकली आमचो कचरो ट्रीट जाता हितून. आतां हो कचरो उरता तो पंचायतीचो, तेच्या खातीर आमी तेंच्यांनी 5 TPDचो प्लांट घातला थंय. ते कामूय बंद आसा पेमेंटा खातीर तेंचें. हांगा दिसता पळय सगळें तेंचे काम बंद आसा. ते बीन चालू जातलें आतां बेगीनूच, कित्याक तेंचे फंडिंगा तेय बीन तेंच्यात जालें म्हणून सांगतले. कित्याक मागीर सरपंचाक उलोवणी जालां म्हणल्यार तेय बीन आपूण बेगिना बेगीन ती सुरवात जातली. आतां तुमी पळयता आसतले आतां पळय आमकां तितलें आमी क्लीन करपाचें आनी दवरपाचें आमचे सारके प्रयत्न आसा ते.